नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज मध्य प्रदेशांतल्या बिना शुद्धीकरण कारखान्यांत सुमार 50,000 कोटी रुपयाच्या इथिलीन क्रॅकर्स प्रकल्पाचो बसयलो बुन्यादी फातर. तशेंच हेर विकास प्रकल्पांची केली सुरवात. प्रधानमंत्र्यांनी सनातन धर्मा आड उलोवपी विरोधी पक्षाच्या इंडिया युतीचेर केली खर टिका. प्रधानमंत्र्यांनी आयज छत्तीसगडच्या भोंवडेर सुमार 6,350 कोटी रुपयाच्या रेल्वे परियोजनेची केली सुरवात. सिकल सेल अनेमिया पुसून उडोवपा खातीर सिकल सेल कार्डाय भेटयली. विजय शंखनाथ रॅलीत वांटो घेवन प्रधानमंत्र्यांनी छत्तीसगडच्या लोकांची देशाच्या विकासांत आशिल्ल्या भुमिकेची केली तोखणाय. आणि जल्म आणि मरणाची दुरुस्ती कायदा 2023 1 ऑक्टोबर सावन येतलो अंमलात. घर मंत्रालयान जारी केलें परिपत्रक. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज मध्य प्रदेशांतल्या बिना शुद्धीकरण कारखान्यांत सुमार 50,000 कोटी रुपयाच्या इथिलीन क्रॅकर्स प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर बसयलो. हो प्रकल्प सुरू जातकच सुमार 2.77 लाख रोजगार संध्यो निर्माण जातल्यो आनी मध्य प्रदेशाच्या उद्देगीक परिस्थितीत क्रांतिकारी बदल जातलो अशी आस्त आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पेट्रोलियम संकुलाच्या मॉडेलाची पळोवणी केली. ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी आभासी प्रणाली वरवीं मध्य प्रदेशांतल्या 10 नव्या उद्देगीक प्रकल्पाचोय बुन्यादी फातर बसयलो. तशेंच नर्मदापुरम जिल्ह्यातल्या 3,000 कोटी रुपयाच्या वीज आणि नवीनकरणीय उर्जा उपकरणां तयार करपी उद्देगीक वाठार, इंदोरांत 2 नवे आयटी पार्क आणि दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे लागसार रतलाम हांगा मेगा उद्देगीक पार्काचो बुन्यादी फातर बसयलो. ह्या वेळार आयोजीत केल्ल्या भौशीक सभेक संबोधीत करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भाजपा राष्ट्रभक्ती आणि जनशक्ती खातीर समर्पीत आसा आणि देशाचो विकास दरेक भारतीया मेरेन पावोवपाचो यत्न सरकार करता अशें तांणी सांगलें. नर्मदापुरम में रिन्यूएबल एनर्जी से जुड़ी मैन्युफैक्चरिंग जोन हो, इंदौर में 2 नए आईटी पार्क्स हो, रतलाम में मेगा इंडस्ट्रियल पार्क हो, ये सभी मध्य प्रदेश की औद्योगिक ताकत को और ज्यादा बढ़ाएंगे. और जब मध्य प्रदेश की औद्योगिक ताकत बढ़ेगी तो इसका लाभ सबको होने वाला है. ह्या वेळार केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री हरदीप पुरी आणि मध्य प्रदेशाचे मुखेलमंत्री शिवराज सिंग चौहान हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना मध्य प्रदेशाचे मुखेलमंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी राज्यांत तयार जावपी प्रकल्प हे राज्याचो कायापालट करतले आणि हाका लागून आमी प्रधानमंत्र्यांचे उपकारी आसात अशें तांणी सांगलें. लेकिन आज ये जो पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स बन रहा है, इसमें सीधे 50,000 करोड़ का निवेश आ रहा है. सीधे 50,000 करोड़ का. इस पूरे इलाके की तस्वीर बदल जाएगी और यहाँ की जनता की तकदीर बदल जाएगी. आज मित्रों कई उद्योगपति आए यहाँ एंसिलरी यूनिट मतलब छोटी छोटी इकाइयां लगाने के लिए, और जब ये पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स बनेगा तब 40,000 लोगों को रोजगार मिलेगा. और बनने के बाद जो अन्य यूनिट आएगी, भविष्य में 2,15,000 नौजवानों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार मिलेगा. रोजगार, इतनी बड़ी सौगात कि हमारा ये क्षेत्र बदल जाएगा. इसलिए हम प्रधानमंत्री जी को प्रणाम करते हैं और उनका हृदय से अभिनंदन करते हैं. मध्य प्रदेशात आयोजित कार्यावळीत उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी विरोधी पक्षाच्या इंडिया युतीचेर खर टिका केली. देशातल्या महान क्रांतिकारांचे प्रेरणास्थान आशिल्ल्या सनातन धर्मा आड उलोवप करून देशाची संस्कृताय सोंपोवपाचो हेत ह्या इंडिया युतीचो आसा असो आरोप प्रधानमंत्र्यांनी केलो. मंडिया गठबंधन की नीति है भारत की संस्कृति पर हमला करने की. इंडी अलायंस का निर्णय है
भारतीयों की आस्था पर हमला करो, इंडी अलायंस गठबंधन गठबंधन की नीयत है भारत को जिस विचारों ने, जिस संस्कारों ने, जिस परंपराओं ने हजारों वर्ष से जोड़ा है, उसे तबाह कर दो। जिस सनातन से प्रेरित होकर देवी अहल्याबाई होलकर ने देश के कोने कोने में सामाजिक कार्य किए, नारी उत्थान का अभियान चलाया, देश की आस्था की रक्षा की, ये गठबंधन गठबंधन, ये इंडी अलायंस उस सनातन संस्कारों को, परंपरा को समाप्त करने का संकल्प लेकर के आए हैं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज छत्तीसगडाच्या भोवणेर पावले. ह्या वेळार सुमार 6,350 कोटी रुपयाच्या रेल्वे परियोजनेची सुरवात केली. तशेंच 9 जिल्ह्यांत 50 काटांचे क्रिटिकल केअर ब्लॉकाचो बुनादी फातर तांणी बसयलो. 1 लाख सिकल सेल समुपदेशन कार्डाय ह्या वेळार भेटयली. ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गरिबां खातीर कल्याण आनी आधुनीक उदरगत हाचो मेळ घालपाच्या भारतीय मॉडेलाची संवसारभर तोखणाय जावपाक लागल्या अशें सांगलें. छत्तीसगढ़ के रेल नेटवर्क के विकास का एक नया अध्याय लिखा जा रहा है. इस रेल नेटवर्क से बिलासपुर मुंबई रेल लाइन के झारसुगुड़ा बिलासपुर सेक्शन की व्यस्तता कम होगी. इसी तरह जो अन्य रेल लाइनें शुरू हो रही है, रेल कॉरिडोर बन रहे हैं, वो छत्तीसगढ़ के औद्योगिक विकास को नई ऊंचाई देंगे. जमीन रूट्स पर काम पूरा होगा तो इससे छत्तीसगढ़ के लोगों को तो सुविधा होगी ही, साथ ही यहां रोजगार और आमदनी के नए नए अवसर भी पैदा होंगे. मेरे परिवारजनों, आज यहां सिकल सेल एनीमिया के जो काउंसलिंग कार्ड बांटे गए हैं, वो भी विशेषकर जनजातीय समाज के लिए एक बहुत बड़ा सेवा का काम है. सिकल सेल एनीमिया से सबसे ज्यादा हमारे आदिवासी भाई बहन प्रभावित होते हैं. हम सब मिलकर सही जानकारी के साथ इस बीमारी को नियंत्रित कर सकते हैं. हमें सबका साथ सबका विकास के संकल्प से आगे बढ़ना है. छत्तीसगडाच्या आपल्या भोवणे वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांजे विजय शंखनाद रॅलींत वांटो घेतलो. ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांतल्या दर राज्याक, दर वाठाराक बरोबरीचें महत्व सरकारान दिलां अशें सांगलें. G20 परिशदेचे यशस्वी आयोजनाक दर एक भारतीयाचो वांटो आसा अशें तांणी रॅलीक संबोधीत करतना सांगलें. कांग्रेस जिस तरह घोटालों की राजनीति करती है, उसमें सिर्फ उसके नेताओं की तिजोरी भरती है. गरीब कल्याण में भले पीछे हो, लेकिन भ्रष्टाचार में छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार लगातार आगे बढ़ रही है. आप कल्पना करिए, अगर कोई गाय के गोबर में भी भ्रष्टाचार करे तो उसकी मानसिकता क्या हो. छत्तीसगढ़ की खनिज संपदा को कांग्रेस के, उनकी जो पार्टी है ना, वो कांग्रेस के एटीएम की तरह उपयोग किया जा रहा है. एटीएम की तरह झूठा प्रचार और आतंक भ्रष्टाचार, यही छत्तीसगढ़ कांग्रेस सरकार की पहचान है.
धरण सुरक्षेचेर आधारीत 2 दिसांच्या आंतरराष्ट्रीय संमेलनाचे उक्तावण उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांच्या हस्तुकी जालें. ह्या संमेलनाचे आयोजन केंद्रीय जलशक्ती मंत्रालयान केलां. ह्या 2 दिसांच्या परिशदेंत 800 परस चड राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय तज्ञ, शिक्षण तज्ञ आनी भागधारक वांटो घेतात. ह्या वेळार उलयतना केंद्रीय जलशक्ती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी उलयतना देशांत धरण सुरक्षेचो कायदो सुरू जाल्या उपरांत देशांतल्या 6000 परस चड धरणांचो वर्सुकी ऑडिट सुरू जाला अशी माहिती तांणी दिली. येवपी काळात धरण सुरक्षेचे मळार देश संवसारांत प्रभावी भूमिका मांडटलो अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. पिछले 1 साल में 12,000 से ज्यादा इंस्पेक्शंस देश में हुए. ये निश्चित रूप से एक नए युग का सूत्रपात इस दृष्टिकोण से मैं देख सकता हूँ. माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हमने डैम सेफ्टी इस एक्ट को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए डैम रिहेबिलिटेशन एंड इम्प्रूवमेंट प्रोग्राम भी साथ में कंसीव किया. वर्ल्ड बैंक और विदेश की वित्त पोषण के साथ में जो 10,000 करोड़ रुपए से ज्यादा का ये कार्यक्रम प्रारंभ हुआ है, ये देश के 750 से ज्यादा बांधों की रिहेबिलिटेशन, रिजुविनेशन, उनके स्टैंडर्डाइजेशन, उनके ऑपरेशन का रूल कर्व, उनके ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स और उसके बाद में बांध में पानी छोड़े जाने की अवस्था में कितना इनंडेशन होगा, किस स्तर तक इनंडेशन होगा, इन सब की व्यवस्था करने की दिशा में स्टडी करने के साथ साथ में बांधों के रिजुविनेशन पर भी काम कर रहे हैं. खबरापत्रांत घेऊया एक ल्हानसो विसो. The only show live on Indian television. A show for all you needs to know about your furry and feathery friends. An insight into the lives of your pets with the nation's top experts. Anecdotes and incidents to warm your hearts. Stories of hope and bonds. No place for any ifs and buts. Mythbuster. Come, be a part of weekly Pet Carnival. The one and only best friend forever. विसा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. जल्म आनी मरणाची दुरुस्ती कायदो 2023 शिक्षणीक संस्थेन प्रवेश मेळोवपा खातीर तशेंच वाहन चालक परवानो जारी करपाक, मतदारांची वळेरी तयार करपाक, लग्नाची नोंदणी, आधार क्रमांका खातीर जल्म प्रमाणपत्राचो एकूच दस्तावेज म्हूण वापर करपाक मान्यताय दिता. हो कायदो 1 ऑक्टोबर सावन लागू जातलो. केंद्रीय घर मंत्रालयान जारी केल्ल्या एका पत्रका वरवीं ह्या कायद्याची अंमलबजावणी 1 ऑक्टोबर सावन जातली अशी माहिती दिल्या. हो कायदो अंमलांत आयले उपरांत राष्ट्रीय तशेंच राज्य स्तरार जल्म आनी मरण दाखल्याचो अहवाल तयार करपाक मजत जातली. तशेंच भौशीक सेवा आनी डिजिटल नोंदणीकरणाक पारदर्शकताय येतली अशें मंत्रालयान सांगलां. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी हिंदी दिसा निमतान देशवासियांक येवकार दिला. संवसारांतल्या सगळ्यांत व्हडल्या लोकशाय देशांतल्या भारतांत आशिल्ल्या भाशीक विविधतायेक हिंदी एकवटीत करता अशें तांणी म्हळें. हिंदी ही एक लोकशाय भास आसा आनी हिंदीची खंयच्याच भारतीय भाशे कडेन सर्त जायना अशें घरमंत्र्यांनी सांगलें. देशाच्यो सगळ्यो भाशा घटमूट करता थळाव्या भाशांक सशक्त करपाचें हिंदी एक माध्यम असो विश्वास तांणी उक्तायलो. संवसारीक माचयेर हिंदीक फावो ती मान्यताय आनी मान आसा अशें घरमंत्र्यांनी सांगलें. भी भारतीय भाषाएं और बोलियां हमारी सांस्कृतिक धरोहर है जिन्हें हमें एक साथ लेकर चलना है. हिंदी की किसी भी भारतीय भाषा से न कभी स्पर्धा थी और न कभी हो सकती है. हमारी सभी भाषाओं को सशक्त करने से ही एक सशक्त राष्ट्र का निर्माण होगा. मुझे विश्वास है कि हिंदी सभी स्थानीय भाषाओं को सशक्त बनाने का माध्यम बनेगी. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय भाषाओं को राष्ट्रीय से अंतर्राष्ट्रीय मंच तक उचित सम्मान मिला है. गृह मंत्रालय का राजभाषा विभाग निरंतर प्रयत्नशील है कि सहज समान मीठी भारतीय भाषाओं को आधुनिक तकनीक के माध्यम से सार्वजनिक प्रशासन, शिक्षा और वैज्ञानिक प्रयोग के अनुकूल उपयोगी बनाई जा सके.
बायला आणि बालविकास संचालनालय गोंय सरकार हांणी घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळींत सरकाराच्या गृह आधार येवजणे अंतर्गत लाभार्थ्यांक मंजुरी पत्रां भेटोवपी कार्यावळ मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जाली. ही कार्यावळ मडगांवच्या रवींद्र भवनात आयोजीत केल्ली. गोंय सरकाराच्या गृह आधार येवजणे अंतर्गत 11,500 लाभार्थ्यांचो आस्पाव आसा. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हाजीर आशिल्ले. तशेंच भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, कदंब येरादारी महामंडळाचे अध्यक्ष उल्हास तुयेंकर, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर, मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, कुडतरचे आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड आणि आमदार आलेक्स सिक्वेरा हाजीर आशिल्ले. ह्या येवजणे अंतर्गत मेळपी अर्थीक मजत बायलांक स्वावलंबी करतली. तशेंच तांचे राहणीमान आनी जिवनशैलींतय भरपूर बदल शक्य जातलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांत सांगलें. म्हणजे ऑन एन एवरेज जवळपास 400 रुपया कमी केले आणि ह्या हितूर सगळ्या हितूर जो रेट वाडटा त्या रेट वाडटा म्हणून तर गृह आधार योजनेचो सपोर्ट आमी सातत्यात एखाद्याचे घर चलपा खातीर दिता. आणि आतांच वुमन अँड चायल्ड मिनिस्टरान सांगला त्या प्रमाणे इन फ्युचर हे पयशे कशे वाडोवचे इट इज लिंक्ड विथ द मार्केटा बरोबर लिंक करून इन फ्युचर ह्या पयशे वाडोवपाचोय विचार सरकाराचो आसा. म्हणजे एवरी इयर भितर खंय तरी पयशे वाडोवपाक जाय म्हणून तेजेर वर्किंग सुरू आसा. हांव एक विश्वास निश्चित दिता की एक थोड्या फुडल्या वर्साच्या भितर गृह आधाराच्या योजनेत तुमचो निश्चित 1,500 मेळटा, ताज्या पेक्षा चड पयशे वाडोवन मेळटले. त्या खातीर म्हाका दिसता सरकार वेगवेगळ्या पद्दतीचे सदोदीत सहकार्य महिलांच्या खातीर वेगवेगळ्या वुमन अँड चायल्ड आसतले, सोशल वेलफेअर आसतले, RDA आसतले, ह्या सगळ्या खात्यांच्या मार्फत आमी सातत्यात मदत करीत आसा. रेईश मागूस पंचायत घराच्या नव्या इमारतीचे आयज मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. ह्या वेळार माचयेर ग्रामीण उदरगत मंत्री गोविंद गावडे तशेंच GSIDCचे अध्यक्ष आनी साळगांवचे आमदार केदार नायक हाजीर आशिल्ले. आदले मंत्री जयेश साळगांवकर हे लेगीत ह्या सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार समाजांत मोलादीक योगदान दिल्ल्या रेईश मागूस वाठारांतल्या कांय व्यक्तींचो भोवमान मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकीं जालो. जिल्हो पंचायत वांगडी संदीप बांदोडकर, पंच सदस्य आनी नामनेचे उद्योजक सुभाष पेडणेकर, सरपंच सुश्मिता पेडणेकर आनी हेर पंचायत वांगडी हाजीर आशिल्ले. मुखेलमंत्र्यांनी ह्या भव्य अशा उदरगत प्रकल्पा खातीर परबी भेटयली. व्हडलो तेंको आसलो म्हणून तेच्या खातीर पॉसिबल जालें. पण केन्ना एखादी इच्छाशक्ती आसप आपूण गांवांत कितें तरी करतलो आनी त्या भावनेंतल्यान गांवांत काम करप जाल्यार हांव पंच म्हणून निवडून जाल्यार आसा रे पळोवया मागीर करुया हें ना. प्रत्येक पंचाक तळमळ आसपाक जाय, कळकळ आसपाक जाय. बाबा एखादो बारीक प्रोजेक्ट म्हणजे फंड ना म्हणून खंयचो प्रोजेक्ट उरूंक शकना. तेन्ना वेरियस प्रोविजन्स म्हणजे खंयसर RDA म्हणून RDA आसतलो, ZP आसतलो, पंचायतीचो स्वता GI फंड आसतलो, पंचायत स्वता रेव्हेन्यू कंप्लीट करूंक शकता. आतां MLA लेड फंड जालो, MP लेड फंड आसा. वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट. हांव फक्त गटारां बांदपाचे आनी रस्तो बांदपाच्यो गजाली सांगना, हांव मनशाच्या विकासाचेर उलयतां. म्हणजे ज्या लोकांचो तुमी आज सत्कार करपाक पंचायती तांकां आपयल्या हांचें हांव अभिनंदन करताच. बट फुडली पिढी कशी क्रिएट जातली हें तितकेंच पळोवपाचें. महिलांचो आमी आज चतुर्थी ई-मार्केट सुरू करपाचें आसा. चतुर्थी ई-मार्केटाचो उद्देश कितें? तुमच्या पंचायतीन कितले प्रॉडक्ट तयार जाता तितके प्रॉडक्ट तुमी हांगा रेडी दवरात. आमचे स्विगी जे हाडून घरा कडेन पार्सल दिता पळय न्ही, फाल्यां सकाळी एपाचेर रईस मंगूस कितें केल्यार मोदक रेडी केल्ले आसा, ताजे रेटूय आसा. सोमतो स्विगीचो मनीस हांगा येतलो, ओके, तुमचे स्विगीचे पार्सल व्हरता तशेंच रईस मंगूस मोदक पार्सल हांगांतल्यान व्हरतलो आनी कोणाक तरी व्हरून तो मडगांव दितलो. ही सिस्टम आयच्यान आमी सुरवात करता. केंद्रीय शिक्षण आनी कुशळटाय उदरगत मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी दिल्ली स्कील इंडिया डिजिटल पोर्टल चालीक लायलो. हो डिजिटल पोर्टल व्यापार डिजिटल पोर्टल म्हूण चालीक लायला. ह्या वेळार कुशळटाय उदरगत आनी इलेक्ट्रॉनीक IT राज्यमंत्री राजीव चंद्रशेखर तशेंच मंत्रालयाचे सचिव मधुकुमार तिवारी हाजीर आशिल्ले. स्कील इंडिया डिजिटल पोर्टल सगळ्यांत कुशळटाय विशींचे घटक एका बरोबर एक माचयेर हाडपाचो यत्न करता. ह्या पोर्टला वरवीं इच्छुकांक प्रशिक्षण दिवन तांकां नोकऱ्यो मेळोवपाक मजत करतलो. तशेंच प्रशिक्षीत उमेदवारांचो डिजीट रिकॉर्ड दवरपाक ह्या पोर्टला वरवीं साध्य जातलें. लेकिन अगर हम 15 साल के ऊपर वाले आयु वर्ग के स्टूडेंट और यूथ्स को लें, उनके लिए ये पोर्टल काम पे आएगा. जो लोग ऑलरेडी काम पे हैं, भारत की जो एग्जिस्टिंग वर्कफोर्स है उनको अपस्किल रिस्किल करने की आवश्यकता है. बदलते हुए परिस्थिति में सभी को नया जो आज पढ़ते हैं
जो जॉब मार्केट में जाना चाहते हैं, जो जॉब मार्केट में है, सभी के लिए स्किल इंडिया डिजिटल का ये पोर्टल एक बहुत बड़ा फायदा लेके आएगा। डिजिटल भौशीक साधन सुविधा देशाक प्रस्थापित करूं येता ते पिळगेक डिजिटल मळार रोजगाराच्यो संधी उपलब्ध करपाक मजत जातली अशें कुशळताय उदरगत आनी इलेक्ट्रॉनिक IT राज्यमंत्री राजीव चंद्रशेखर हांणी सांगलें. Drop of the G20, where the world's nations have recognized Prime Minister Narendra Modi ji's visionary work on DPIs. Today we have launched yet another DPI, which is the Skill India Digital DPI, which is a digital public infrastructure that is going to be transformational for and aimed at creating a better future for our youth. As you know, both Digital India and Skill India are visions of our Prime Minister that are aimed at creating a better future for our youth. खबरापत्रांत घेऊया एक ल्हानसो विसव. The only show live on Indian television. A show for all you needs to know about your furry and feathery friends. An insight into the lives of your pets with the nation's top experts. Anecdotes and incidents to warm your hearts. Stories of hope and bonds. No place for any ifs and buts. Mythbuster. Come, be a part of weekly Pet Carnival. The one and only best friend forever. विसा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया मुखावयल्यो खबरो. फाटलो बरोच तेंप काश्मीरात शांतिकायेचें वातावरण आशिल्लें, पण कांय दीस सावन सीमे पलतडच्यान आतंकवादी घडणुको मुखार येवपाक लागल्यात. अनंतनाग हांगसरल्या पोकरनाग वाठारांत जाल्ल्या फारपेटांत सुरक्षा दळांतले 3 अधिकारी शहीद जाले. लश्कर ए तोयबा संघटनेन ह्या घडणुकेची जापसालदारकी घेतल्या. फाटल्या वर्सा बऱ्याचशा आतंकवादी संघटना आड भारताच्या सुरक्षा दळांनी खर कारवाय केल्ली. हातूंत बरेच आतंकवादी कमांडर मरण पाविल्ले. आतंकवादी हमल्यांक जाप दितना भारतीय सुरक्षा दळांनी राजौरी हमल्याचे मास्टरमाइंड आतंकवादी हांकां फारपेटांत मारून उडयले. ह्या वर्साच्या सुरवातेक अमेरिकेच्या सिएटल हांगा पुलिसांच्या गाडयेक आदळून एका 23 वर्सां पिरायेच्या जान्हवी कंडूला भारतीय विद्यार्थिनीक मरण आयलें. हे विशीं अमेरिकेचे पुलीस अधिकारी डॅनियल ऑर्डर हांचो ह्या विद्यार्थिनीक पळोवन हांसपाचो एक व्हिडिओ सामाजीक संकेतस्थळाचेर व्हायरल जाल्लो. हे विशीं भारतान खर भुमिका घेत अमेरिकेच्या अधिकाऱ्यां मुखार ह्या व्हिडिओ विशीं खेद उक्तायलो. सॅन फ्रांसिस्कोच्या भारतीय महावाणिज्य दूतावासान ही घडणूक खेदजनक आसा अशें सांगलां. भारतीय अधिकारी ह्या घडणुकेन बारकायेन नजर दवरून आसतले अशें अमेरिकेच्या अधिकाऱ्यांक कळयलां. फाटल्या कांय काळासावन अर्थीक मळार उर्बा दिवपी वातावरण निर्माण जालां. ऑगस्ट म्हयन्यांत खूब म्हारगाय दर -0.52% इतली आशिल्ली. हाचे पयलीं जुलय म्हयन्यांत -1.36% इतलो आशिल्लो. ऑगस्ट म्हयन्यांत देंवतो म्हारगाय दर हो मुखेलपणान खनीज तेल, रसायनीक उत्पादन, कपडे आनी खाद्य उत्पादनांत घट जाल्ल्यान ठोक म्हारगाय दरांतय घट पळोवपाक मेळ्ळ्या. हाका लागून गिरायकांनी समाधान उक्तायलें. 15 ऑगस्टाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्रधानमंत्री विश्वकर्मा येवजणेची घोशणा केल्ली. 17 सप्टेंबराक ही येवजण प्रधानमंत्र्यांच्या हस्तुकीं चालीक लागतली. ह्या येवजणे विशीं कुंभार समाजान खूब उत्साह दिसून आयला. कुनर्मा जिल्ह्यात कुंभार समाजातले लोक बऱ्या प्रमाणात रावतात, पण हो पारंपारीक धंदो आपणावपी कांय मोजकेच लोक आसात. विश्वकर्मा येवजणेची घोशणा जाल्या उपरांत ह्या समाजाच्या लोकांमध्ये एक नवी उर्बा निर्माण जाल्या. फाटली कितलीशींच वर्सां पिळगेक महाजनां कडल्यान रीण घेवन हो धंदो फुडें व्हरताले, पण आतां विश्वकर्मा येवजणे अंतर्गत मेळपी दुडू वापरून ह्या वेवसायाक मुखार व्हरपाक प्रधानमंत्र्यांनी फावो ती मजत केल्या अशें ह्या समाजातल्या लोकांनी व्यक्त केलां. ह्या येवजणे अंतर्गत 30 लाख पारंपारीक कारागिरांक जोडपाची मोख सरकार दवरता. ही येवजण चालीक लागले उपरांत कारागिरांक प्रधानमंत्री विश्वकर्मा प्रमाणपत्र आनी वळखपत्र मेळटले अशेंय सरकारान सांगलां. ऑटोमेटिकली बच्चे लोग बचपन से पॉटरी का वर्क देखते रहता ना, उसका माइंड में उनको भी दिमाग में बैठ जाता है ये काम हम भी सीखेंगे. तो मैंने उनको रिजेक्ट नहीं किया, उनको मैंने सपोर्ट दिया. अभी अच्छा कलाकार निकाला. हमारा जनरेशन में ये पहला लड़की मैं बोल सकता है पॉटरी टाउन में ये पहला लड़की है ऐसे काम करने का.
भारतान जावपी मोटो जीपी इंडिया सर्तीची मोटर क्रॉस चाहते आतुरतायेन वाट पळयतात. 22 ते 24 सप्टेंबर मजगती ग्रेटर नोएडा दिल्लींतल्या बुद्ध इंटरनॅशनल सर्कीट हांगा जावपी ह्या सर्ती विशीं रेसिंग फेयरसेट स्पोर्टिंगाचे संचालक अमित सांदेल हांणी दूरदर्शनाक अदीक माहिती दिली. भाई डेब्री फेंस है, पीछे हटेगा थोड़ा, और यहाँ पे ग्रेवल ज़्यादा डाला जाएगा, एसफॉल्ट थोड़ा सा कम हो जाएगा, लेकिन F1 के लिए भी यह भी ट्रैक वैलिडेट है, सर्टिफाइड है. मुश्किल तो पड़ती है, बट इतना काम भी नहीं था कि हमको भाई कुछ ज़्यादा चेंजेस करने. चेंजेस मोस्टली 50-60% तो हो जाता है, नो प्रॉब्लम. जो जहाँ पे चेंजेस है, बट ये आप ग्रेवल देखते हैं, इस पर तो ये सिर्फ ग्रेवल नहीं है, इस पे बेड बनाया जाता है, स्लोपिंग बेड होता है. यहाँ पे 10 mm है, वहाँ पे 250 mm है लास्ट में. उसके नीचे जियो टेक्सटाइल डाली जाती है, फिर ड्रेनेज बनाया जाता है. 360 कुछ 366.1 किलोमीटर के आके अभी रिकॉर्ड हमको तोड़ना है. नहीं, हमारा राइडर तो मोटर जीपी वाले देखेंगे यहाँ पे जो है स्ट्रेट लंबा है तो शायद टूट जाए. उम्मीद तो यही है. बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है. हम तो वेट कर रहे हैं भाई, हो जाए जल्दी से, 22 का दिन आ जाए और ये रेस चालू हो जाए. भाई इंडस्ट्री का बेनिफिट बहुत होता है. एक तो टूरिज्म है, हॉस्पिटैलिटी है, ऑटोमोटिव इंडस्ट्रीज हैं. आशिया कप क्रिकेट सर्तींत 17 सप्टेंबराक जावपी निमाण्या खेळांत भारत आड खंयचो पंगड खेळटलो हाचो निर्णय आयज जावपी श्रीलंका आड पाकिस्तान खेळा उपरांत जाता. श्रीलंका आनी पाकिस्तान ह्या दोनूय पंगडांनी सुपर फोरांत आतां मेरेन 2 मॅची खेळ्ळ्यात. हातूंत दोनूय पंगडांक 1 जैत आनी 1 हार खावची पडल्या. निमणी माहिती हातांत आयली ते प्रमाण पाकिस्तानान पयली फलंदाजी करून 14 षटकांनी 1 गडी वगडावन 69 धांवड्यो केल्यो. पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केलां ते प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 31.7 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परत एक नदर आयच्या मुखेल खबरांचेर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज मध्य प्रदेशांतल्या बिना शुद्धीकरण कारखान्यांत सुमार 50,000 कोटी रुपयाच्या इथिलीन क्रॅकर्स प्रकल्पाचो बसयलो बुन्यादी फातर. तशेंच हेर विकास प्रकल्पांची केली सुरवात. प्रधानमंत्र्यांनी सनातन धर्मा आड उलोवपी विरोधी पक्षाच्या इंडिया युतीचेर केली खर टिका. प्रधानमंत्र्यांनी आयज छत्तीसगडाच्या भोंवडेर सुमार 6,350 कोटी रुपयाच्या रेल्वे परियोजनेची केली सुरवात. सिकल सेल अनेमिया पुसून उडोवपा खातीर सिकल सेल कार्डांय भेटयली. विजय शंखनाद रॅलीत वांटो घेवन प्रधानमंत्र्यांनी छत्तीसगडाच्या लोकांची देशाच्या विकासात आशिल्ल्या भुमिकेची केली तोखणाय. आनी जल्म आनी मरणाची दुरुस्ती कायदो 2023 1 ऑक्टोबरा सावन येतलो अंमलांत. घर मंत्रालयान जारी केलें परिपत्रक. आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. तर नमस्कार.